Jésus, yo tuyo, Bapa boini, surukyo, pato kamchi, karukyo, sosa suglo. बाबू भयण सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोलवलो हो दीस हांव दिता तुका आवडटा आनी आयज सेमीस भेटयता ते ओतम्या मारियाना फेर्नांडीस हिचे पासत आमच्यो गोरसो आमची मागणी हे मिसान दवरून मागतना उगडासरी आमकां कोणें तरी म्हणलेलें जाय म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो पिडीन कश्टावतल्यांक मतीन धरून आमची सण एकल्याची गरज देवा मुखार धरून ही मिसाची भेट भेटुया जावं मागीर हांगासर ओटीवीर हे मीस पळयतल्यांक तांची ते सामां घालुया हे कोरोना महामारेक लागून जायतीं जाणां पिडीन पडल्यात जायतीं जाणां मरून गेल्यात जायत्या जाणांच्या काळजा मदीं भिरांत इगलोली आसा तरेकवार मड्यार वावर करतोनी आसा जावं मागीर हॉस्पिटलांनी साफाय सुफाय करपाचे जाग्यार तेय बाबू भयणांक राखान सांबाळ म्हूण मागुया म्हाका आनी तुका देवान सुरक्षीत सांबाळल्यान देवाचे उपकार आठोवया हे कोरोना महामारेक लागून मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख मागुया पिडीन आसलेल्यांक पेकोवणी मागुया आनी काळजा मतीन भिरांत रिगलोल्यांक दोनूय देवाची बरेपण तांकां मागुया आनी दोनूय देवाचें बरेपण दर दिसा मानून घेवन आमकां दिलोलें बरेपण ओळखून घेवन ही मिसाची भेट कुशालकायेन समोरूंक बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रितीवंत भयणी भावानो आयज जावन आसा क्रिस्त येण्याचो दुसरो आयतार आनी हो आयतार सेवा धर्माच्या वावराक भेटयला दर एक सेवा धर्मीक वरोज देवान मनशाचे सोडवणे पासत केल्ल्या अजापांचो उगडास हाडटा आनी सेवा धर्मांत परगोट जातोलें देवाचें उतर आमचें जिवीत नवसरून सर्वंडाराच्या येण्याक पुर्तेपोनीन तयार आसूंक उजवाड दिता ताच्यो वाटो नीट करात हो आयच्या सेवा धर्माचो विशय मनांत दवरून सुैमाक घेवंक ताची वाट तयार करूंक आमकां कृपा फावो कर म्हूण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान देवा लागीं विस्वासान मागुया आमची तयारी दुसऱ्या आयताराक पावल्या विराजिताच्याच मनान ही दुसरी वात आतां आमी पेटोवया तर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन प्रार्थया सर्वेस्वरा आमच्या काकूतसार बापा तुज्या पुताक आमी दावी दावी मेळूंक वेता संवसाराच्यो कन्यो आमचे वाटेर आडकोड जायना जावच्या सर्गीची जाणवाय आमच्या मतीन उजवाडव हाने परी तूं आमकां दिवंक येताय तें सुखाचे वाटेर आमकां कर आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासतांच्या सासता आमेन इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप म्हजी पोरचेक बुजोवन दियात तिका बुजोवन दियात म्हणटा तुमचो देव इस्रायलाच्या काळजाक गोठाय कडे उलोयात आनी ताका उलो करून सांगात तिचे चाकरेचे दीस सोंपले तिचे पातकाचे फारीकपण जालें सगळे तिचे कोटेपणांक सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेट कास तिणें भोगली एक ताळो आड्डोता अरण्यांक सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात अरण्यांतल्या देवाक एक नीत राजमारो करून दवरात
सगळीं फालकीं भरून येवं दी. दर एक पर्वत आनी दोंगर कातरून सोकलाक पडूं दी. सगळीं उंच कोडपां सपोट जमनीर जावं दी. आनी सगळे लांब लांब दोंगराचें मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची मोहिमा परगट जातली आनी आख्ख्या मनशा कुलाक ती दिसती पडटली. कित्याक हीं उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतलीं सिंहासनाक कुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, उंच पर्वताचे तेंगशेर चडून वच, जेरुसाल्याक कुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, व्हडल्या ताड्यान बोब मार, भिरांते विणे बोब मार, जुदाच्या नगरांत सांग, हो पळय तुमचो देव. पळय सर्वेस्पर आपले पदवेन येता. आपल्या बोलान सगळें तो आपल्या ताब्यान करता. जैताचें इनाम ताचे बरोबर येता. ताच्या जैताची सगळीं चिंतनी ताच्या फुड्यान वेता. मेंढऱ्यांक राखणो कसो तो आपल्या हिंडांक चडयता. आपल्या हातांनी मेंढुल्यांक उखलता, तांकां आपल्या कांकेन मारून व्हरता. आनी पोरोंक कोडलोल्यांक विसवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. आनीक पावट म्हणुया. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर सांगता तें चीन दिवन आयकोता. कोरेंत शांतीची खबर देव सांगता. ताची भोक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमे आमच्या देसान वचतली. जबाब. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटता. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेता. विस्वाशीपण भुयेंतलें उपजता आनी स्वर्गार तान आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर आपणाकूच आमकां बागीत करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफाळ पिकाळ. नीत चलोवन येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. भाग्यवान पेद्रूचे दुसरे चिटी वेलें वचप. बो मोगाच्या भावा भयणांनो, ही एक वस्त तुमी कधीच विसरूंक फावना की सर्वेस्परा मुखार एक दीस 1000 वर्सां सारको आनी 1000 वर्सां एका दिसा भाशेन. कांय जाणां तो कालाव करता म्हूण सांगीत, पूण सर्वेस्पर आपणें बसायल्लें तें पालूक कालाव करिना. तो तुमकां सोंसणीकायेन वागयता, कित्याक कोणाचेंच निसंतोन ताका नाका. सगल्यांनी आपली चाल बदल्लोली ताका जाय. सर्वेस्पराचो दीस एक चोर कसो येतलो. त्या दिसा मोलब गोणगोणान नाच जातलें. सृश्टीचे दातू उज्यान कोडोन वेतले. प्रितुमेचो आनी तातूंत आसलोल्या सोगट्यांचो भस्म जातलो. ज्या दिसा मोलब आकटें जावन नाच जातलें आनी सृश्टीचे दातू लासून कोडटले, तो देवाचो दीस बेगीन पावून म्हूण आशेन रावात. आनी सगल्या हे भाशेन सोंपतलें म्हणटच तुमचें जिवीत पातकां बीन आनी भोक्ती वोन जावंक जाय. आमी नव्यान
मोलबाची आनी नवे प्रितुमेची वाट पळयता कित्याक अशी देवान आमकां भास दिल्या थंय प्रमाणीकपण वचतलें देखून भोव प्रितीच्या भावा भयणांनो ते म्हणसर तुमी ताका शांतीन मेळच्याक ताकता तितले उमेदीन निश्कॉलपणान आनी गुन्यांवां विणे जिवंक वावरात देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार उद्गाराक सगळीं उबी रावया Sorves mora zu Jesu, sorves mora zu Jesu, sorves mora zu Jesu, sorves mora zu Jesu. सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात ताच्यो वाटो नीत करात आनी आख्खें मनशाकूळ देवाचें तारण पडयतलें Sorves mora zu Jesu, sorves mora zu Jesu, sorves mora zu Jesu, sorves mora zu Jesu. सर्विस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमान मोहिमा तुका सोमिया देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमान सुरू जाता अशें इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकार बरयल्लें आसा पळय तुज्या फुड्यान हांव म्हज्या दुताक धाडटलों तो तुजी वाट तयार करतलो तो ओरोन्यान आड्डोतेलाचो ताळो सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात ताच्यो वाटो नीट करात तर पातकाचें बोगसोणें मेळचे खातीर जिवीत बदलणेचें स्नान परगटून आयिल्लो जो हांव ओरोण्यान दिश्टी पडलो आख्ख्या जिद्या प्रांतांतान जेरुजाल्यान सगलो लोक भायर सरून ताचे शीं येतालो आनी आपलीं पातकां सांगून जॉर्दान नदीन ताच्या हातांतलें स्नान घेतालो जो हांव उंटाचे लोवेचें आंगळें न्हेसतालो आनी तोड आनी रानवटी मोव खावन जियेतालो भाशण करतालो आनी म्हणटालो म्हज्या फाटल्यान म्हज्या वण बोलवंड एकलो येता सोरपोटून पडून ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना हांव तुमकां उदकान स्नान दितां खरें पूण तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमान वाकाणी तुका क्रिस्ता बाबू भयणानो खोटमान आसो सांगया ह्या वर्सा पॅन्डेमीक आहा अशें मोतीन दवरची न्हू क्रिस्मसा दिसांनी ह्यो वस्तू म्हणटाय जाल्यार सांगया नोकेत्र घाल रे लायट घाल रे साफ कर रे घर म्हणटाय कित्याक म्हणटाय तयारी करूं आनी तयारी करूंक आमचें घर आमचो सरभोंवती आसा तो वाठार आमी नितोड करता आनी नितोड करता कित्याक आमी आमची परब संभरमता देखून आनी परब क्रिस्त येण्याची ओ जेजूच्या जल्माची आनी जेजूच्या जल्माची परब आमी तर संभरमता आयचो सेवादोर आमकां म्हणटलो ताची वाट तयार करा आनी ताची वाट तयार करा म्हण सांगतलो तेन्ना जाल्ली गजाल इस्कॉलाचो प्रिंसिपल आपल्याचे टिचर येवंक ना आनी सांगूंक ना म्हणून ताणें मोबायलाचेर फोन केलो आनी मोबायलाचेर फोन केलो तेन्ना ताच्या भुरग्यान फोन घेतलो सकाळ उलयतालो हालो म्हणलें ताणें आनी तेन्ना त्या प्रिंसिपलान विचारलें
तुजो डॅडी ना? आनी तेन्ना त्या भुरग्यान म्हणलें आसा. मातसो फोन ताच्या लागीं दिता ना ताच्यान उलोवंक जायना. मागीर विचारलें, बरें मामी आसा? आनी ताणें म्हणलें वय मामी आसा. फोन मातसो तिका दितलो? त्या भुरग्यान परत म्हणलें तिच्यांनी उलोवंक जायना. मागीर त्या प्रिंसिपलान विचारलें, बरें आनीक कोण तरी घरान आसा तुमच्या? आनी तेन्ना ताणें म्हणलें पुलीस आसा आनी बाराबर फायर ब्रिगेडीचो अधिकारी आसा. प्रिंसिपल भियेलो. पुलीस, फायर ब्रिगेडीचो अधिकारी, भुरगो सवकास उलयता. आनी तेन्ना त्या प्रिंसिपलान विचारलें घराक बा उजो लागलो? आनी त्या भुरग्यान म्हणलें ना. परत त्या प्रिंसिपलान म्हणलें पुलीस आनी फायर ब्रिगेडीचो मनीस तुमच्या घरान कित्याक आसा तर? आनी तेन्ना त्या भुरग्यान म्हणलें हांव सांडलां. आनी हांव सांडलां म्हणून म्हणलें तेन्ना प्रिंसिपलान विचारलें तूं कसो सांडला? आनी तेन्ना त्या भुरग्यान सांडलें हांव लिपोन आसां पायचो मोबायल घेवन. पुलीस आनी फायर ब्रिगेडीचे अधिकारी आख्खेच आमचे बिल्डींग आनी वाठार सोदता. हांव कोको मेळटा तांकां. बाबा भयणानो, खबर आहा भुरग्यान कितें केलो ते? आपुणूच लिपोन रावलो. भुरग्याक एक वस्त बरी लागल तुमकां न्हू? आपूण लिपोन रावन मागीर पांय दवरलो तो बरी लागलो ना? तूं बरें दिसता हांव सारकी दोळे खाणा सोंचयताय ते बरें दिसलो ना भुरग्यान केली ती वस्त? हीच वस्त हांव आनी तूं करताय जेन्ना आमी जेजूच्या येण्याक तयारी करना तेन्ना. हांव जाणा त्या भुरग्यान केल्ली वस्त मानोंक ना तुमकां, पूण हांव आनी तूं जेन्ना आमच्या असोक्तायेक लागून ह्याच आमच्या देवाच्या वरवीं येवपाचें सोडून आमी आपल्या वाटेन आमचे वाटेन जियेता तेन्ना तेंच करता. कांय वस्तू शिवर्तमानांतल्योच घेता. म्हणलेलें आसा इसायास प्रवाद्याची आनी जुआं बातिसाची सोयरीगत कित्याक दाखयली आगाय? सादेपणान जें इसायास प्रवाद्यान बाकीत करून सांगलोलें तें आतां शार्ती पावता तें दाखोवन. कसलें बाकीत काय? देव आपल्याची वाट तयार करून कोणाक तरी धाडटलो आनी वाट तयार करून कोणाक तरी धाडटलो तेन्ना जुआंवाक धाडलो. दुसऱ्या वतान म्हणटा मातशें चाळोवपाकूय तुमकां लोवां आंगलें उंटाला आंगलें मोव आनी रानवटी तोड हें जेवण तें गेलें. आवटू न्हू तो? होगोत मोव आनी रानवटी तोड हातालो न्हेसपा उंटा लोये आंगळे घातालो, पेंगटाक एक चामड्या पट्टो बांदतालो, जालें आंगोश ते गेले. शीं पडो ओत येवं आवटू न्हू तो? वयताय ती भाशेन म्हाका भिरांत जाता तुमची. बरें बाबा भयणानो, आवटे पड न्हू तें, पूण जें कितें ह्या ओरोण्यान मेळटालें तें त्याच प्रमाणे जियेतालो. पूण जुआंवाचो एकूच हुस्को आसलो, लोकान आपल्याचें जिवीत बदल्लोलें. आपल्या फाटल्यान येतोल्या सोडवणदाराक ताचो मारोग तयार केल्लो आनी हे खातीर जेवचें खावचें ताका पडूंक ना. सोडवणदाराची वाट तयार करचें हें ताका पडलोलें आनी सोडवणदाराची वाट तयार करचें पडलोलें देखून आपल्याचें पण ताणें विसरलो. आनी आपलेंपण विसरलो जाल्यार जुआंवान म्हणलें हांव जिवीत बदलपाचें स्नान दितां आनी हांव जिवीत बदलपाचें स्नान दितां. म्हज्या उपरांत येता हांव न्हू तो, म्हज्या उपरांत येता आनी म्हज्या उपरांत येता तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. दुसऱ्या वदान आमकां बापाच्या मोगान रिगयतलो, बापाच्या बरेपणान रिगयतलो. हाणेंच जुआं बातिसान तर जेजूची वाट तयार करूंक तर आमकां आदार सहकार दिलो. ताचेंच उदाहरण आमी घेवया, ताचेंच बरेपण घेवया. आयज
दुसरो आयतार जालो क्रिस्त येण्याचो. हांव दुसरो आयतार जाल्ल्यान म्हजी तयारी एकूय पावल्या काय. म्हज्यान म्हणी येता काय जेजू घेवंक हांवें म्हजी काळजान सावन तयारी केल्या म्हणून. म्हज्यान म्हणी येता काय जेजू घेवंक ह्या वर्साक हांव अदीक ओत्मीकतायेन तयार आसा म्हणून. म्हज्यान म्हणी येता काय हांवें जाता तितलें म्हाकाच उणें केलां आनी हांव जेजूच्या येण्याक तयार आसा म्हणून. भिरवया. सत्मानता देवा सोरपदवेदार बाबा स्वर्गारांत पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या समिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्वें संभालो आंकवार मारयेतान सोलमलो पोंसला ताणी कोसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निटिपिलो तो मेल्या मोदे देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुयें जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो. सोद मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भोगताचो एकदार पातकाचे भोगसणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गुरसो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. म्हजे परचेक बुजवण दियात तिका बुजवण दियात. आमचे पवित्र सभेचे फुडारी जेजू बऱ्या गवळ्याच्या पावलांनी चलूंक आपले पोरचेक देवाच्या दयाळ मोगाचे आनी बुजवणेचे दूत आनी गवाय जावंक तांकां पवित्र आत्म्यान बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या दावन बापा ये मागणी कोताव तुका. अरण्यान सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. अरण्यांतल्यान देवाक एक नीट राजमार्ग करून दवरात. आमचे सरकारी वडील सोर्म धर्माच्या मनशां मदें भेदभावाची दुर्गा न्हय पूण नीट स्वताच्या मार्गार चलोवन शांती आनी एकचार बांदपाच्यो वाटो सोडून तांकां जाणवायेन बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा ये मागणी कोताव तुका. म्हणटच तुमचें जिवीत पातकावीन आनी भक्तिवंत जावंक जाय. आयज नवे सेवा धर्मीक वरोस आमी सुरू करतना ह्या स्वयंभावात्या जिविताचे जोरींतल्यान आमकां मेळटली कृपा घेवन आमचें जिवीत दिसान दीस पातकावीन आनी भक्तिवंत जावंक आमकां कृपेन बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा ये मागणी कोताव तुका. म्हजे फाटल्यान म्हजें वून बोलवंत एकलो येता. सोरपट पडून ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. हो क्रिस्त देण्याचो काळ देवान आमकां फावो केल्लें देणें म्हूण उपकारी काळजान वळखून ह्या काळान देवाचें उतर आमकां आपयता ते जिविताचे नवसोनेक आयती रावूंक आनी सुम्याक घेवंक आमच्या काळजाची वाट नीट करूंक आमकां उजवाडान बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा ये मागणी कोताव तुका. बाबा तुज्या पुताक तयार करूंक एक मारोग करचो हें जुवांचो ताळो तो मतीन दवरून आमकां दिल्लें देणें मानून घेवंक आमी अदीक आनी अदीक तुज्या पुताच्या येण्याक आमची तयारी ओत्मीकतायेची वाडोव म्हूण मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. परमेश्वराक मोदाना सोमेस्तानी
परमेश्वराक वरदाना सोमेस्तानी बेठोची Dupacoso sopormo Domdomito da sorga Titsporiam chidana Ishvara tuche muka Dupacioso sopormo Domdomito da sorga Titsporiam chidana Ishvara tushe muka उभी रावया मोच्या बाबू भयणांनो हे आमचें बलिदान सोरपोत वेदांत देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं दयाल बाबा कालते काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कितेंच फावोनूय जाल्यारूय आमचे भेटोवणी वरवीं पोसोन जावन आमच्या सोर गोरसांनी काकुतीन आमकां आदार दी जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काडसां बारुया आमी ती सर्वेस्पराताय वाताव सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवेदारान सासणाच्या देवा सोर्फ कडेन सोदता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशापण घेवन पयलेच फावटी आमच्या मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजी पुर्विल्ली येवजण पूर्ण केली आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें ह्या वरवीं धीर धरून आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Dolbaranzo सर्वेस्पर Sorgani sosa Bolia tusia wojbowa Usorgi tu kazuj soj सर्वेस्परा czynawi Jeda taka suj Usorgi tu kazuj soj बाबा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची इसर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश्ट मोरोंचो सोंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे बसत समोर भोंवची तेच पोरीन श्रवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही मोच्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोतलें हें मोच्या उगडासाक करात Bavartaco gut porgotuia. Gesù melo, Gesù Gonzala, Gesù novian etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल तुका समर्पिता
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुळान रगत शेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भागिवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुरो शोणपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयण्याची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुवें पडझोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माई सांगाती तुजो पोती भाग्यवंत तुसे भाग्यवंत धरून आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनान वैभव तुका सासणांच्या सासणां. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां तारणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाकान आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकंतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें धर्नुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणां. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत को. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत को. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसणाक तुवें दिलाय तेंच्या वणा आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या गुटांत वांटो घेवं. संवसारी वस्तूंची जाणवायन मोल करूं आनी सर्गीच्या देणांक लोक दिवंक आमकां शिकय. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. बसुया. कपेलाच्यो कोडून्यो ह्या आख्या सुमानान मिसाची मांडावळ करतली आनी तांकां मिसां मेळटलीं. आनवटे
आनी कपेलाची तरणाटी. फुडल्या आयताराक पयल्या मिसाची मांडावळ आर्जिकॉल विभाग आनी दुसऱ्या मिसाची मांडावळ करून पाळडे विभाग. गेल्या आयताराक दोर्मदान जाला 5,830 रुपया. फाल्यां 7 तारखेर कपेलाची जी कोण PPC वांगडी आसा तांकां जमात जातली 6:30 वाजता. कोणी जो ते जेवणाच्या आमच्या गोरवांक वस्तू दिवंक सोदता, खंयच्यो वस्तू त्यो सांगलेल्यो आसा परत सांगना, तुमच्यांनी ह्या दिसांनी दिवं येता. थोड्यांनी हाडून दिलोले आसा, देव बरें करूं. हांवें परत म्हणटा, हांव कोणाक फोर्स करिना. तुका तो दिसता तुज्यान जायना कांय परवा ना, माग ते आमच्या बाबा भयणा पासून. जो तो तुज्यान दिसता एक मूठ कुशीन काडून दवरूंक जाता म्हणून करात. बाबा भयणीनो, क्रिस्मसाच्या एपावटी मिसां म्हाका परवानगी मेळ्ळ्या ते भाशेन 200 लोकांक मेळ्ळ्या. कपेलांत फकत 50 जाता आनी 200 लोकांक मेळ्ळ्या म्हणटच एपावटी क्रिस्मसाची मिसां भायर जातली. ओदीक देसपेस लागतलो. जो तर तुमच्यांनी हो देसपेस भरून हाडूंक आदार दिवं येता जाल्यार म्हाका मेळचें. परत म्हणटा, कोणाक फोर्स करिना आनी कोणाक फोर्स करिना तेन्ना मातसो सोंसमून घेवचें, कित्याक मागीर जायना हुंच्यान मागीर हांव पळयतलो. इगर्जेच्यो कोडोन्यो आयज PPCच्या वांगड्यांक सोमात 7 आलेशाच्या हॉलांत 11:15 वाजता. 8वेर मुगडार गोरबे सायबिणीची नोवेना आनी पोरबेची पोरगोटणी. पयले मिसा उपरांत माडयेचेर आशिर्वाद जातलो. 9वेर बुधवार गोरबे सायबिणीचे पोरबेची नोवेना सुरू जाता. सांजे 5:30 वाजता तेर्स आनी त्या उपरांत मीस. साल्व आसची ना. फकत सायबिणीक दुपायतेल्या खंयचो विभाग नोवेन करतलो ते 7 आलेशाच्या ताड्याचेर आसा. पिरगोजेन उरलेल्यो 2 पोरबो म्हणून कोर्स बरोवन काडून PPCचे वांगडे तुमकां कोरवरां दितले. 200 रुपया वो अदीक दान घालून तुवें कोवरां दिवची वो परत दिवची. बाबू भयणानो, लोकांगे अनावन्समेंट न्हू हो PPC वांगड्यांगेलो अनावन्समेंट न्हू ह्यो, पाद्रीगाराचो अनावन्समेंट तो. हे खातीर PPC वांगडी तुमगे घराको येता आसतना तांकां उलयनाकाय. हांव परत म्हणटलो, दिवपा जायना दिनाकाय. पूण मोठी वस्त दिवपा जायनाका दिनाकाय म्हणटा आसतना उगडास सरा. इगोर्जूय आमगेली आनी इगोर्जूय आमगेली तेदना इगोर्जेचें तुवें कंट्रिब्युशन वर्साच्या वर्साक दिताले. ह्या वर्साक हांव जाणा सगलें कंट्रिब्युशन बाराबर, मिशन संडे हेर सगलें बाराबर येयले. आनी सॅनिटायजेशनाच्यो वस्तू कपेलाक दितल्यांक देव बरें करूं. परत म्हणटा, फकत मातसो विचारात कितें जाय तें. बरें दिसता विचार करता, फादर कितें जाय हाडून दितात. देव बरें करूं तुमकां. उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपदवेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Begin, begin, Lord,
at kau turun altur, saslik